इश्टानो, आता आम्ही शिंपेंतली मोतयां आयकुया. काम करून थकून आयलेल्या बापायक ताच्या धाकट्या पुतान एक प्रश्न केलो आनी म्हणलें, बाबा, तुका 1 वर काम केल्यार कितले दुडू मेळटात? बापायक पुताचो प्रश्न आयकून तिडक मारली. तो म्हणालो, तें सगळें तुका कित्याक लागता? न्हय बाबा, सांग न्ही, तुका 1 वराक कितले दुडू मेळटात? तेन्ना बापायन म्हणलें, 200 मेळटात. तेन्ना पूत म्हणटा, बरें आसा बाबा, म्हाका एक 100 रुपया दिशी. आतां बापायक चड तिडक मारली. तो म्हणटा, हाकाच तुवें म्हाका प्रश्न केल्लो? पयशे कित्याक? खेळणी हाडूंक, कितें खावपाचें हाडपाक? ना, हांव तुका दिना, चल वच. भुरगो निराशी जालो आनी भितर गेलो. राती न्हिदच्या वेळार बापायक दिसलें, म्हज्या पुतान म्हजे कडेन 100 रुपया विचारले, केन्नाच ताणें विचारूंक ना. म्हणून बापूय पुताच्या न्हिदच्या कुडान गेलो आनी पुताक ताणें म्हणलें, माफ कर, तुवें म्हाका प्रश्न विचारलो आनी हांव रागार जालो. तुवें म्हाका 100 रुपया विचारले, बरें, हांव तुका दितां. म्हणून बापायन 100 रुपया काडले आनी आपल्या पुताक दिले. आनी बापायन विचारलें, 100 रुपया तुका कित्याक जाय आसले? राव बाबा, मातसो राव. तो भुरगो कितें करता, आपल्या उशापान आसले इल्लेले सगळे नोट काडटा आनी सगळे मेजता. बापाय म्हणटा, तुज्या लागीं पयशे आसात आनी तुवें म्हज्या लागीं कित्याक विचारले तर पयशे? तेन्ना पूत म्हणटा, बाबा, म्हज्या लागीं आसात, पूण म्हज्या लागीं 200 रुपया नासले, उणे आसले, देखून हांवें तुका विचारले. आतां ये घे पयशे, आतां पळय 200 रुपया जाले, घे. आतां तूं म्हजे लागीं 1 वर उलयशी, कित्याक तुका वेळूच ना. सगळो वेळ तूं सकाळीं येता, सांजेर येता, थकून येता, म्हणटा हांव काम करतां म्हजे खातीर आनी म्हज्या आवय खातीर. तुका वेळ तरी खंय आसा? वेळूच ना. देखून 1 वर तूं आतां आमचे कडेन उलय. तेन्ना बापायच्या मतीन उजवाड फांकलो. वय, हांव इतलो घाम काडटां, पयशे कमयतां, पूण म्हजे फामिली सांगता, म्हज्या कुटुंबा सांगता, हांव तितलो वेळ दिना. भुरग्यांक कितें जाय? भुरग्यांक आवय बापायन खेळणी वा दुडू आनी तसलें चडशी कांय गरज ना. तांकां जाय वेळ. जितलो वेळ आमी भुरग्यां सांगता घालता, आमी भुरग्यां सांगता आसां, तितलीं तीं भुरगीं आमकां लागीं उरतात. कित्याक? तांकां ल्हान आसतना आमचो सांगात जाय. व्हड जातच तांकां आमचो तितलो नाका, पूण ल्हान आसतना जाय. पूण फकत काम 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 म्हणलें जाल्यार कितें जातलें? भुरग्यांक जो आवय बापायचो मोग मेळूंक जाय तो मेळचो ना. कितल्या कुटुंबांनी अशें जाल्लें आसा, दोगांय कामाक वतात, ल्हान भुरगीं कोणा कडेन उरतात? एकच तें पाळणेचें घर, क्रॅश, थंय व्हरून दवरतात. नाजाल्यार घरांत कोणाक तरी एके चलयेक वा स्त्रीयेक कामाक दवरतात. मागीर तीं भुरगीं तांचे सांगाता वाडलेल्यान त्या भुरग्यांक आवय बापाय परस ह्या भुरग्यांचो चड मोग आसता. आनी अशें जाता, ती कामवाली तें कामाचें चेडूं त्या भुरग्यांक आवय परस चड मोगाचें जाता. आनी अशें जालां. मंगळूर शारांत हें हांवें पत्राचेर वाचली खबर. एकटी जाणटेली स्त्री
आसली, आतां ती आसा ना म्हाका खबर ना, ती गल्फ देशांत काम करताली आनी थंयच्या राजाच्या घरांत ती काम करताली खंय, आनी ती मागीर रिटायर्ड जावन येवन थंय रावली मंगळूर शारांत. तिका मेळूंक त्या राजाचो पूत येतालो खंय, कित्याक ल्हानपणा पासून तिच्या हुस्क्यार तो व्हड जाल्लो, म्हणजे ताका ती आतां दुसरी आवय कशी. आनी तिचे सांगाता रावून तिचो फोटो काडला, हें सगळें हांवें पत्राचेर पळयलें. म्हणजे ती स्टोरी त्या भुरग्याक आवय कशी जाली, म्हणजे तिणें त्या भुरग्याक तितलो मोग दिल्लो आसत. ना जाल्यार तो गल्फांत रावन हांगा कित्याक येता, कित्याक येवंक जाय ताणें. तिका दुडू फारीक केलात, तिचो पगार फारीक केला, म्हूण ती कामाची मनीस अशें पळोवंक नाका आसलें. तशें ताच्या आवय बापायन पळयलें आसत, पूण त्या भुरग्याक ती कामाची मनीस न्हय, ती आपली कोणाची तरी मोगाची अशी. म्हणटच आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक वेळ दिवंक जाय, बापय जावं आवय जावं. बरें, सदां दिवंक जायना, खंयचो तरी एक दीस ठरयात. आतां खंयच्या दिसा तुमी घरा आसतात, तुमचो सुटयेचो दीस, त्या दिसा आनी कोणाक मेळूंक वयची गरज ना, कोणाचें काम घेवची गरज ना. वा कोणाक मेळूंक वतात, भुरग्यांक घेवन वचात त्या दिसा खंय तरी भायर वचात, भोवंक वचात, पिकनिकेक वचात, वा भायर जेवणाक वचात, कितेंय भुरगें सांगता, भोवंक वचात, दर्या लागीं वचात, पार्कांत वचात, खंय वचात. तेन्ना त्या भुरग्यांक तितलो आवयचो मोग मेळटा. म्हाका आजून उडास आसा, म्हजो बापूय मुंबय काम करतालो. 2 वर्सांक एक फावटी तो गांवांक येतालो, मागीर वर्साक एक फावटी येवंक लागलो. तो रावतालो कितले दीस, 20 आनी 6 दीस, ताच्या परस तो चड रावनासलो, कित्याक ताका फाटीं मागीर मुंबय वचूंक जाय, सुटी ना. पूण जेन्ना तो गांवांत आसतालो, एक 2 वा 3 फावटी तरी तो आसल्या वेळार आमकां सगळ्यांक घेवन, आवयक आनी आमकां भुरग्यांक घेवन आमी दर्या लागीं वताले. कित्याक आमकां दर्या लागींच, हरशीं आमच्या घराक लागीं 10 मिनटांची वाट. पूण आवय आमकां धाडिनासली, पूण बापय आयल्ल्या वेळार आमकां दर्या लागीं वचूंक मेळटा. तीं दोगां बसून उलयतालीं आनी आमी भुरगीं थंय उदका लागीं आनी त्या रेंवेचेर मागीर घरां बांदप, मागीर खेळप, हें सगळें आमचें चलतालें. कितें मजा. आजून ते भुरगेपणाचे दीस म्हाका आवडटात. देखून जेन्ना हांव दर्या लागीं वतां, तें उदक पळयतां, रेंव पळयतां, म्हाका भुरगेपणाचो उडास, म्हज्या बापायचो उडास, आवयचो उडास तो जिवाळ जाता. म्हणटच आमच्या कुटुंबांत पयशांक पयलो जागो न्हय, संबंदाक पयलो जागो आसूं दी. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.